नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. गोंयचे नवे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांचो सोपुतविधी सुवाळो आयज सकाळीं दोनापावलाच्या राजभवनाच्या नव्या दरबार हॉलांत जालो. देशभरांत आयज कारगिल विजय दिवस मनयतात. ते निमतान राष्ट्रपती आनी प्रधानमंत्री हांणी कारगिलच्या झुजांत शहीद जाल्ल्या सैनिकांक श्रद्धांजली ओंपली. गोंय राज्यांत तिसऱ्या जिल्ल्या खातीरच्या प्रस्तावाक मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 प्रभावीपणान चालीक लागतलें जाल्यार उच्च शिक्षण आनी वेवसायीक अभ्यासक्रमांतले बदल पालक, विद्यार्थी आनी शिक्षकांनी समजून घेवचे पडटले अशें प्राचार्य डॉ. नीना पाणंदीकर हांणी सांगलां. चवथीक राज्य महोत्सव म्हूण मान्यताय दिवची अशी मागणी गोमंतक मंदिर महासंघान मुखेलमंत्र्या लागीं केल्या. आतां पुराय खबरो. गोंयचे नवे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांचो सोपुतविधी सुवाळो आयज सकाळीं दोनापावला राजभवनाच्या नव्या दरबार हॉलांत जालो. मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठाचे मुखेल न्यायाधीश आलोक आराधे आनी पुसापती अशोक गजपती राजू हांकां गोंयच्या राज्यपाल पदाचो सोपूत दिलो. सोपुतविधी सुवाळ्याक मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, केंद्रीय नागरी उड्डाण मंत्री के. राममोहन नायडू, केंद्रीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक, आंध्र प्रदेश विधानसभेचे सभापती चिंता कयाला आय्यान्ना पत्राडू, आंध्र प्रदेशाच्यो महिला आनी बाल कल्याण मंत्री श्रीमती गुमिदी संध्यारानी, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट टानावडे, गोंय मंत्रिमंडळांतले वांगडी खासदार, आमदार आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी राजकीय मळार साबार पदांचेर वावर केल्लो आसून 2014 ते मार्च 2018 मेरेन ते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या मंत्रिमंडळांत केंद्रीय नागरी उड्डाण मंत्री आशिल्ले. ताचे पयलीं 1978 ते आंध्र प्रदेशाच्या विजीनगर मतदारसंघाचे आमदार आशिल्ले. शिक्षणीक उदरगती खातीर तांच्या बापायन 1958 वर्सा स्थापन केल्ल्या महाराजा अलक नारायण कला आनी विज्ञान संस्थेचे ते अध्यक्ष आशिल्ले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी राज्यपालांच्या नियुक्तीच्या जारी केल्ल्या आदेशाचें वाचन राज्याचे मुखेल सचिव डॉ. व्ही. कांदवेलू हांणी केलें. त्या उपरांत मुखेल न्यायमूर्ती आराध्य हांणी राज्यपालांक पदाचो सोपूत दिलो. सोपुतविधी उपरांत राज्य पुलीस दळाच्या वतीन राज्यपालांक मानवंदना दिली. ह्या वेळार उपस्थित मानेस्तांनी नव्या राज्यपालांक परबीं भेटयली. गोंयचे आदले राज्यपाल P.S. श्रीधरन पिल्लई हांच्या जाग्यार पुसापती अशोक गजपती राजू हांची नियुक्ती जाल्या. गोंयचो राज्यपाल जावपाची संद म्हाका मेळ्ळी म्हूण हांव खोशी आसा. गोंयच्या उदरगती खातीर सरकार, प्रशासन आनी गोंयकारां वांगडा काम करपाक म्हाका आवडटलें अशें सांगतना राज्यपाली पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी म्हळां, Forward to work for you, work with you rather. For you is a very mild terminology, but work with you. Because if you don't work with the government, the people, if they don't work with the government, our democracy will become impaired. So we don't want that type of a situation. We want everyone to work united. And when we unite, we are second to none in the world. राज्यपालांचे राजनितीक मार्गदर्शन गोंय सरकाराक महत्वाचें थारतलें अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सोपुतविधी सुवाळो सोंपले उपरांत पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलें. देशभरांत आयज कारगिल विजय दिवस मनयतात. 1999 वर्सा पाकिस्ताना आड जाल्ल्या कारगिल झुजांत शहीद जाल्ल्या धाडसी सैनिकांच्या उगडासांत हो दीस मनयतात. हो दीस कारगिल झुजांत पाकिस्ताना आडच्या ऑपरेशन विजयच्या यशाचें प्रतीक आसा. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज कारगिल विजय दिसा निमतान शहीद जाल्ल्या शूर सैनिकांक श्रद्धांजली ओंपली. हो दीस देशाच्या सैनिकांच्या असाधारण शौर्य, धाडस आनी दृढ निश्चयाचें प्रतीक आसा अशें राष्ट्रपतींनी आपल्या संदेशांत म्हळां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज कारगिल विजय दिवसाच्या निमतान शहीदांक आर्गां ओंपून देशवासियांक परबीं भेटयली. संरक्षण मंत्री तशेंच तिनूय दळांचे मुखेल्यांनी सैनिकांक आर्गां ओंपलीं. इतले मजगतीं भारत सरकाराच्या माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या गोंयच्या केंद्रीय दळणवळण विभागान आयज बांबोळे कुजिरांतल्या डॉ. K.B. हेडगेवार हायस्कुलांत कारगिल विजय दीस उर्बे उमेदीन आनी तरेकवार कार्यावळी वरवीं मनयलो. कार्यावळीक बांबोळेच्या 5व्या टॅक्निकल ट्रेनिंग रेजिमेंटाचे मेजर आयुष पाठक हे मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर राविल्ले. देशाक विकसीत भारता वटेन व्हरपाक विद्यार्थ्यांची खूब म्हत्वाची भुमिका आसा. तशेंच तांकां शिकोवपी शिक्षकांचो राष्ट्र उबारणेंत म्हत्वाचो वांटो आसा, कारण तेच देशा खातीर नायक घडयतात. आयच्या कारगिल
विजय दिसा निमतान तुमी विद्यार्थी देशा खातीर आपले प्राणांचे बलिदान दिवपी विरां कडल्यान उर्बा मेळयतले अशी आस्त मेजर पाठक हांणी आपल्या उलोवपांतल्यान प्रगटायली. हे वेळार कारगील झुजांत शहीद जाल्ल्या जवानांक तांणी श्रद्धांजली ओंपली. कार्यावळीचे सुरवेक हायस्कुलाचे मुख्याध्यापक विलास सतरकार हांणी सगळ्यांक येवकार दिवन येवकाराचें उलोवप केलें. कारगील विज्ञान दिसा निमतान विजय दिसा निमतान सीबीसीच्या कलाकारांनी तशेंच हायस्कुलाच्या विद्यार्थ्यांनी सांस्कृतीक कार्यावळी सादर केल्यो. तेच प्रमाण सीबीसी विद्यार्थ्यां खातीर घडोवन हाडिल्ल्या वक्तृत्व, चित्रप आनी रांगोळी सर्तींतल्या जैतिवंतांक मुखेल सोयऱ्यांच्या हस्तुकीं इनामां भेटयलीं. कार्यावळींत सीबीसीचे प्रचार अधिकारी हांणी सशस्त्र दळांच्या राष्ट्रसेवे खातीर कृतज्ञता प्रगटावपा खातीर मेजर आयुष पाठक हांचो भोवमान केलो. तशेंच मुख्याध्यापक श्री विलास सतरकार हांचोय हे कार्यावळींत भोवमान केलो. कार्यावळींत गोंयच्या प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्युरोचे संचालक नाना मेश्राम हांचें कारगील दिवस विजय दिसा निमतान विद्यार्थ्यांक मार्गदर्शन करपी उलोवप जालें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. गोंय राज्यांत नव्या तिसऱ्या जिल्ह्याच्या प्रस्तावाक काल मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या. नव्या तिसऱ्या जिल्ह्यांत काणकोण, केपें, सांगे आनी धारबांदोडा ह्या 4 तालुक्यांचो आस्पाव करतले जाल्यार नव्या जिल्ह्याचें मुखेल कार्यालय कुडचडें केपें वाठारांत आसतलें. गोंयांत सध्या उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंय अशे 2 जिल्हे आसात. नव्या प्रस्तावा प्रमाण उत्तर गोंय जिल्ह्यांत तिसवाडी, पेडणे, बार्देश, दिवचल आनी सत्तरी हे 5 तालुके आस्पावतले जाल्यार दक्षिण गोंयांत मुरगांव, सासष्टी आनी फोंडे तालुक्याचो आस्पाव आसतलो. तिसऱ्या जिल्ह्यांत जिल्लो हॉस्पिटल तशेंच खेळा संकुल आनी शिक्षणीक संस्था बांदपाक ह्या मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत काल मंजुरी मेळ्ळी. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 प्रभावीपणान चालीक लागतलें जाल्यार उच्च शिक्षण आनी वेवसायीक अभ्यासक्रमांतले बदल पालक, विद्यार्थी आनी शिक्षकांनी समजून घेवचे पडटले अशें डॉन बॉस्को अभियांत्रिकी महाविद्यालयाचे प्राचार्य डॉ. नीना पानंदीकर हांणी सांगलां. गोंय राज्य शिक्षक प्रशिक्षण आनी संशोधन संस्थेन राज्यांतल्या उच्च माध्यमीक, प्राचार्य आनी विज्ञान शिक्षकां खातीर घडोवन हाडिल्ल्या कार्यशाळेंत त्यो उलयताल्यो. फातोर्डेच्या डॉन बॉस्को अभियांत्रिकी महाविद्यालयाच्या परिशद सभाघरांत आयज ही कार्यशाळा जाली. शाळा वेवस्थापनांत कृत्रीम बुद्धीचो प्रभावी वापर कसो करूं येता हाचेर किशोर शाह आनी हेरांनी कार्यशाळेंत मार्गदर्शन केलें. चवथीक राज्य महोत्सव म्हूण मान्यताय दिवची अशी मागणी गोमंतक मंदिर महासंघान मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांकां निवेदन सादर करून केल्या. हे वेळार गोमंतक मंदिर महासंघाच्या शिष्टमंडळांत गणेशपुरी ट्रस्ट बोर्डाची अध्यक्ष सर्वश्री दीपक गोवेकार, सृजन नायक आनी दिनीन पेडणेकार तशेंच गोंय हिंदू युवा शक्तीचे सत्यवान महामल आनी हिंदू जनजागृती समिती हांचो आस्पाव आशिल्लो. रेव्हेन्यू गॅपच्या नांवान लायटीच्या बिलांत वाड करून वीज खातें सर्वसामान्यांच्या बोल्साक भरमसाट बिलां वाडोवन लुटपाक सोदता असो आरोप गोंय काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हांणी केला. वीज खात्यान 74 कोटी 82 लाख रुपयाचे स्वताचे लायटीचे बील फारीक केल्ले ना तशेंच राज्यांतल्या वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांनी मेळून सुमार 108 कोटी रुपयाचे बील फारीक केल्ले ना असोय आरोप पाटकार हांणी पणजे काँग्रेस हावसांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत केला. आनी आतां हवामान. बंगालच्या उपसागरांत उणे दाबाचो पट्टो तयार जावपाची शक्यताय उप्राशिल्ल्यान अरबी दर्यांत तयार जाल्लो टर्फ आनी हेर वातावरणीय कारणांक लागून हवामान खात्यान उटंगाराच्या पावसाची शक्यताय उक्तायल्ली. मात आयज सावन 29 जुलय मेरेन मध्यम स्वरुपाच्या पावसाची शक्यताय प्रगटायल्या. ते फाटभुंयेर फुडले 4 दीस पावसा खातीर येलो अलर्ट जारी केला. फुडले 6 दीस गोंयांतले तापमान चडांत चड 29 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें 25 अंश सेल्सियस मेरेन आसपाची शक्यताय आसा. आयज हवामान खात्यान नोंद केला ते प्रमाण पणजेंत चडांत चड 28.5 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें 24.3 अंश सेल्सियस तापमान नोंद जालां. जाल्यार मुरगांवांत चडांत चड 27.6 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 24.2 अंश सेल्सियस तापमान नोंद जालां. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो.
गोंयचे नवे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांचो सोपूतविधी सुवाळो आयज सकाळीं दोनापावलाच्या राजभवनाच्या नव्या दरबार हॉलांत जालो. देशभरांत आयज कारगिल विजय दिवस मनयतात. ते निमतान राष्ट्रपती आनी प्रधानमंत्री हांणी कारगिलच्या झुजांत शहीद जाल्ल्या सैनिकांक श्रद्धांजली ओंपली. गोंय राज्यांत 3ऱ्या जिल्ल्या खातीरच्या प्रस्तावाक मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 प्रभावीपणान चालीक लागतलें जाल्यार उच्च शिक्षण आनी वेवसायीक अभ्यासक्रमांतले बदल पालक, विद्यार्थी आनी शिक्षकांनी समजून घेवचे पडटले अशें प्राचार्य डॉ. निना पाणंदीकर हांणी सांगलां. आनी चवथीक राज्य महोत्सव म्हूण मान्यताय दिवची अशी मागणी गोमंतक मंदिर महासंघान मुखेलमंत्र्या लागीं केल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.